असं म्हाका एक सांगा, तुमकां झेडपी इलेक्शनाक उबे राव असो तुमकां कित्याक विचार आयलो? झेडपीक विचार म्हणजे आम्ही जेन्ना पंचायत मेंबर म्हणून 2007 ते 12 पर्यंत आसलो तेन्ना आमी आमचो जो मंत्री आसा विश्वजीत राणे आमचो जेन्ना भाऊ आमचो सरपंच आसलो त्या काळान आमी वाडकर भाऊ सगुण वाडकर यांच्या कार्यकाळान म्हाका पंचायतीक एक संदी मेळ्ळी 5 वर्सां लोकांची सेवा करपाची आणि त्या कार्यान जे आमी काम केलें लोकां खातीर टॉयलेट आसो किंवा लोकांच्यो ज्यो उदकाचे टॅप आसो आमी 100% क्लियर केले. तेच्या नंतर युवकांच्यो समस्या आसो किंवा रोड आसो सगळ्यो समस्या तेका लागून आमचें जें काम आसा तें आमचे बाबा आनी भाभीक एक दिसलें की हो काम करूंक शकता आनी तेका लागून आमचे आमदार आमचे जे भाजपाची जी कोर टीम आसा त्या सगळ्या टिमीन ठरयलें की आमकां असो कॅन्डिडेट जाय की खंय तरी फुडें जेन्ना आमी जबाबदारी सोंपयतले तेन्ना तो पूर्ण करूंक शकता आनी तेज्या फाटल्यान आमचे जे देवानंद परब आसा तेंचो आनी आमच्या फूल पंचायतीचो 4य पंचायतीचे सरपंच आसा पंच आसा आनी वाडकर भाऊ आसा आनी जे आमचे भाजपाचे जे कोऑर्डिनेटर विनोद शिंदे आसा ह्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांच्या सहकार्यान सगळ्यांच्या आशिर्वादान आनी लोकांचो जो प्रेम आसा आमचेर जो आसा तो पळोवन ही जी तिकीट आसा झेडपीची ती म्हाका मेळिल्ली आसा आनी तेका लागून हांव आमच्या भाजप सगळ्या पक्षांचे कार्यकर्ते तेंचे जे लिडर आसा त्या सगळ्यांचो हांव खूब खूब आभारी आसा की म्हाज्या सारक्या सामान्य मनशाचेर एक विश्वास दवरून म्हाजेर जी जबाबदारी सोपयल्या त्या बद्दल.